After Monday's devastating blaze that swept across the fields of Talegaon, the true extent of the damage is now becoming clear. Locals have lost fruit bearing trees, the air is thick with ash, and an entire ecosystem has been reduced to cinders. The fire has left a lasting mark, raising urgent questions. Where were the authorities? Will concrete steps be taken to prevent such disasters in the future? Or are these fires to be accepted as the new normal, with residents left to suffer the consequences year after year? हे माझे घर फाटल्यान दिश्टी पडटा ते हे उजो लागून पळय कितें जालां सारकें सगळे आमचे झाडां रोयलेली सगळीं झाडां गेलीं सगळीं म्हणजे सगळींच गेलीं हांव नको हे पाट देमायज चड उजो लागला देमायज सारको एक हेजें झाड आतांच फ्रूट दिवपाक लागलेलें पणसाचें तेंय गेलें पोपायो मेल्यो आंबे मेले आमचे हे पळय लासल्यार तुमी पळोवंक जाता 2-3 आंबे आहा पणस हें म्हटल्यार हें गेलां कोकोनट ट्री एक व्हडली कोकोनट ट्री हॅविंग कोकोनट्स ती गेली आतां आमची हांव नको कितें सांगपाचें तें कोणाक ब्लेम करूं उजो लागतालो रे पूण ohलो न्हू हो चड हे पट सारको चड म्हणजे टू मच सो आय डोंट नो वॉट टू से वॉट टू डू गॉड सेव अस म्हणटा पळय तशें जालां आतां तुमच्या घरान येवपाचो उजो घरान येवपाचो पळय येयलो न्हू वयर येयलो पळय वयर येवन थिंगाय पावला पळय थिंगा पासून दिश्टी पडटा पळय ते पत्री म्हणून उरल्या ती नोये जाले जाल्यार वचपाचें ते पत्र्यांक लागून मातशें उरल्या ती पत्री देखून नाल्यार नो आनी आतां वी हॅव टू inhale this soot now. This soot is there. This is very dangerous now. But we have nowhere to go. एवरी इयर एक ना दोन पावट हे शेतां लासता लासयता कोण उजो पेटयता कोण ते कोणाक कांय सांगना कोणाक कांय कळना हे घडटा कित्याक आमची पळय तालिगांवची MLA आहा आनी पणजेचो MLA आहा तांकां आमच्या शेतांचें पडलेलें म्हणलें नाच शेतांचें पडलेलें ना म्हणजे कितें शेतां लासता वर्सान वर्स शेतां लासता केन्नाच ती पावना विचारपाक की कोणें लासल्या कित्याक लासल्या तेजेर कितें कारवाय जायची तेजेर कितें एक्शन घेवप जायचें तें केन्नाच ती हितून पावना शेतान उदक बदता शेतकारांक त्रास जाता ती तेन्ना तिंगा पावना शेतांनी शेतान गोरवां येता रोयलेलीं शेतां उबी शेतां आसता क्रॉप्स ती गोरवां खाता तेन्ना तांकां पडलेलें नासता शेतान कोण लँड फिलिंग करता तेन्ना आमच्या आमदारांक आनी तेजे बायलेक आनी कोणाकूच तेंच्या फॅमिलीन पडलेलें नासता तालिगांवची शेतां ही कोही इबाड करपाची हें तेंकोडेचें शिकपाचें तालिगांवची शेतां आख्ख्या गोंयान फामाद आसताली की तालिगांवची शेतान भाजयो जाता त्यो आख्ख्या गोंयान जायना पूण आयज पळय जाल्या परिस्थिती ही परिस्थिती जाली आमच्या तालिगांवच्या शेतांची ती लासोन काबार करता लिटरली म्हणल्यार लिटरली सारकें लासोन काबार करता तांकां कांयच शेतांचें पडलेलें ना एक पावट जाल्यार हें जाल्लें दोन पावट जाल्लें तिसरें पावट जाल्लें जाल्यार आमी मानून घेवपाचें बाबा कितें तरी जाता कोणाक सोजमना आतां तें वर्सान वरस जाता वर्सान वरस जाल्या उपरांत कोणाक तरी सोजमोंक जाय न्हू कोणाक ही कितें करता तें हें शेत लासलें कंप्लेंट जाता कंप्लेंट पुलीस स्टेशनान फायल जाता कंप्लेंट फायर स्टेशनान फायल जाता त्या कंप्लेंटार कितें एक्शन जालां कितें चवकशी जालां तें आमच्या आमदारान वचोन विचारूंक जाय पूण ती विचारिना उलटी ती कितें करता तांकां पडलेलें ना आनी कोण उलोवंक तयार आहा कित्याक ती शेतां लासली कोही लासली कोण उलोवंक तयार आहा तेंचेर पेज घालप की बाबा तुमी आनी उलय नाका तितून मोदें पडनाका तुमकां कित्याक बेश्टें आमी मागीर तुमी त्रासान पडटलीं ही तेंची सगळी थिंकींग आमच्या तालिगांवन आनी एंड ऑफ डे कितें जाता तालिगांव पळय शेतां फामाद आहली तालिगांवची पळय ग्रीनरी आहली तालिगांवचो पळय एनवायरमेंट आहलो तो आख्खो इबाड जाला ह्या शेतांनी सोरोप आहा भाशेचे सोरोप आहा ते सगळे भाजोन काबार ह्या शेतांनी बेबे आहा ते सगळे इबाड जाले ह्या शेतांनी आमी रॅबिट्स पळयताले केन्ना ते रॅबिट्स आयज काल दिसती पडना नाहलेय जाल्यार लासोन गेले आसतले ते ह्या शेतांनी तुमकां बारीक जीव आहा द आख्खो इकोसिस्टम आमचो तालिगांवचो पळय इकोसिस्टम आहा द बर्ड्स आर इन द हिल्स आर लिवींग ऑन दीस
on this ecosystem of these fields, and it is completely getting destroyed. William Roderick, Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.